Bhavabani no lana vodano melukuyeya Jesu somiya Bhavabani no lana vodano melukuyeya Jesu somiya Asanu yeya nasanu yeya aikanku yeya Jesu somiya Asanu yeya nasanu yeya aikanku yeya Jesu somiya Jesu vamsa sarvansa Jesu duple dateso Jesu nette balaso Jesu sarve kalaso Jesu vamsa sarvansa Jesu duple dateso Jesu nette balaso Jesu sarve kalaso Bhavabani no lana vodano melukuyeya Jesu somiya Bhavabani no lana vodano melukuyeya Jesu somiya Asanu yeya nasanu yeya aikanku yeya Jesu somiya Asanu yeya nasanu yeya aikanku yeya Jesu somiya Jesu puto devaso Jesu Cristo sergeso Jesu somi patyaso Jesu mestre burgyaso Jesu puto devaso Jesu Cristo sergeso Jesu somi patyaso Jesu mestre burgyaso Bhavabani no lana vodano melukuyeya Jesu somiya Bhavabani no lana vodano melukuyeya Jesu somiya Asanu yeya nasanu yeya aikanku yeya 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 Jesu somiya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सेव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ती मोगाच्या भावान आणि भयण्यान आम्ही संवसारी मनीस जावन आसतना आमकां जाय जाल्ल्यांक आपयतल्या जाय जाल्ल्यांक सांगात घेवन आमी जेवतल्या पूण जेजूक वळख काडल्या उपरांत आमचो मोग हर एकल्या थंय कसो आसा जाय म्हणून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिवंक कशी व्हरता कशें देवान ताज्या भुरग्यांचो मोग केलो जेजू सगळ्या परचेचो मोग केलो तशें जेजूक वळख काडल्या ताज्या भुरग्यांनी हर एकल्याचो निश्पक्ष जावन हर एकल्याचो मोग करी जाय म्हणून आनी हर एकल्याच्या गरजान फावा जाय म्हणून देव तुका आनी म्हाका आमकां आज उलो दिता अशें आमी हर एकल्याचो मोग करूंक सुकल्या तर देवा लागचें बक्षांनी मागया देवाक मानवांची सेवा हेरांची करूंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें बक्षांनी मागता आसतना हेरांकी आमचो करो मोग दाखोवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव खुवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकलत करून सर आमची फातखां बक्षून आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो Sumia kakuta Sumia kakuta Krista kakuta Krista kakuta Sumia kakuta Sumia kakuta
शांती तुझ्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या जवळ वैभवापासो आम्ही तुका वाकणता सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञास होतो तुम्ही देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाकता आमची काकुत तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागे मानून घे इथे पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळ बापा तुझ्या पुताचे मौन आमचे मौन कर तशेंच ताचें काळीज आमी आपणावंक आमच्या पेल्याचो मोग करूंक आनी गरजांत असलेल्यांक पावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सिराक आवस्वार 3 17-20 उपरांत 26-29 Sirach chapter 3 17-20 and 26-29 कलतेपण म्हज्या पुता तुझे काम कलतेपणान कर आनी लोक दान धर्म करतल्या मनशाचो मोग करता त्या प्रस तुजो चड मोग करतलो जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड तरी कलत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता गर्विश्ट काळजाक शेवटी वायट जातलें आनी जो आपायाचो मोग करता तो तांतू आपलो जीव होगडयतलो गर्विश्ट काळजाचेर कश्टांचो भार पडटा पातकी पातकाचेर पाताक दाळटा गर्विश्ट मनशाचे पिडेक वखद ना कित्याक खोटेपणाच्या झाडान ताचे भितर पाळां घेतल्यान शाण्या मनशाचे काळीज ओपारी नियाळता चीत दिवपी कान शाण्या मनशाची आशा देवाचे उतर हे देवाचे सृष्टी अरंभतावन आसलेल्या बाबा अरंभहंत नातलेल्या रोगा स्वर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका सृष्टी आरंभतावन आसलेल्या बाबा अरंभहंत नातलेल्या रोगा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगलाप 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 तुका सोपारुपार तुका आयकता मोगारुपार तुका जणा जाता सतारुपार तुका आमी मानता आत्म्यारुपार तुका आमी भोगता सत्तरुपार तुका आयकता मोगारुपार तुका जणा जाता सतारुपार तुका आमी मानता आत्म्यारुपार तुका आमी भोगता नमन तुका महिमा तुका
स्तुती तुका वगळा तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका वगळा तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका वगळा तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका वगळा तुका संसाराचो उजवाटून सदा मनशाचो बापोय तुंच देवा सर्गीचो धनी तुंच धनिया पात्याचो आसरो तुंच सोफिया संसाराचो उजवाटून बापा मनशाचो बापोय तुंच देवा सर्गीचो धनी तुंच धनिया पात्याचो आसरो तुंच सोफिया नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका वगळा तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका वगळा तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका वगळा तुका. हेब्रेवांक पत्र आवस्वर 12 वोळ 18 ते 25 पर्यंत. Hebrews chapter 12 verses 18 to 25. तुम्ही इस्रायेला बरी कुडीच्या विस्व्यांनी पारकू येत तसल्या वस्तूंक लागीं सरूंक नात. ती सिनाय पर्वता मुखार उबी जाली. उज्याचें आकटें दाट काळोख मोडांची सावळी आनी वादळ तांणी पळयलें. तुतुरेचो आवाज आनी तरतरोवपी उतरांचें गर्जण आयकलें. ती उतरां तांणी आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून ती प्रार्थी लागली. कित्याक एक मनजत लेगून त्या पर्वताक आपडीत जाल्यार तिका फातरावन जिवशी मारी जाय म्हणलें फर्माण मानून घेवंक तांच्यान जालें ना. आनी तें दर्शन इतलें भिरांकूळ आसलें की मोइसेन म्हळें, हांव भियान तरतरतां. पूण तुमी सियोन पर्वताक, जिवंत देवाच्या शहराक, सर्गींच्या जेरुसलेमाक लागीं सरल्यात. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाजाक जांबल्यात आनी सर्गार नांव दाखल जाल्लीं मालगडी भुरगीं जमतेक एकठांय जाल्यात. सर्व मनशांची जडती करतेल्या देवा हुजीर आनी संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशांच्या आत्म्या समकार तुमी उबी जाल्यात. नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्तप्रास अदीक अर्थाच्या शेणयल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात. 17 तुमचे लागीं उलयतल्यांक आयकूंक तुमी इन्कार करूंक नजो. जर देवाच्या नांवान संवसारी उलयतल्यांक आयकूंक इन्कार केल्ल्या इस्रायेलकारांक ताची शिक्षा चुकोवंक ना. तर सर्गींतावन उलयतल्यांक आमी आयकूंक इन्कार केल्यार केदी व्हड शिक्षा आमकां मेळची ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो सरात्या भक्ती निया तुझे सनियमा पूर्वे न पाता. तुझे सरोपादे औते पातेता
सोम्याचो मोग करता हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान आवस्वर 14 आणि वळ 1 आणि उपरांत वळ 7 तावन 14 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 14 verse 1 and verses 7 to 14. एक साबत दिसा जेजू फरिजावांच्या एका मुख्यस्थाच्या घरात जेवणाक गेल्ले कडेन सखडी ताका पारोतकन आसले. जेवणाक आपयले सैरे आपणाक पयल्यो आनी वयल्यो बसका विंचून काडटात तें पळोवन जेजू तांचे लागीं एक ओपार दिवन म्हणूंक लागलो, तुका कोणी काजाराक आपयत जाल्यार तूं वचून पयल्या जाग्यार बसनाका. एका वेळा तुजे वरणी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयला जायत, तो तुमकां दोगांयकी आपोवन दिल्लो घरचो येजमान येवन जागो हाका सोंडी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार तुका लज जातली आनी तुवें निमाणो जागो घेजय पडटलें. देखून तुका जेवणाक आपयला थंय वेताना निमाण्या जाग्यार बस. तो तुका आपोवन दिल्लो येवन तुका सांगतलो, इश्टा वयर वचून बस. तेदो सांगाता बसल्या सर वोवळ्या मुखार तुका मान जातलो. आपणाक वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाक खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. उपरांत आपणाक जेवणाक आपयल्या की तो सांगे लागलो, तूं कोणायकी बऱ्या पाल्याक आपयतना तुज्या इश्टांक जावं भावांक जावं तुज्या सैऱ्यांक वा तुज्या ग्रेस्त शेजाऱ्यांक जावं आपोवंक वचनाका. कित्याक तुवें आपयल्ले बरी तेय तुका आपयतले आनी तुजें रीण पारीक करतले. पूण तूं जेवण करताय जाल्यार दुर्बळ्यांक, पांगळ्यांक, तोंट्यांक आनी कुर्ड्यांक आपय. तो तुजें रीण पारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हणून तुका संतोश जातलो. नितीवंतांच्या जिवंतपणा वेळी तुवें दिल्लें तुका पाठी मेळटलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता आपणाक स्वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी कोण आपणाक खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देखून देवाचें उतर आयकून खालतें जावन देव आमकां वर्तें जावंक आमी खुशी वरी. मदर तेरेसाच्या जिणे विशयान तुमकां जायत्यांक कळीत आसा कितली तिणें दुबळ्या धाकट्यांची सेवा केल्या म्हणून. अनाथांची, विधवींची, निर्गतिकांची, दुबळ्या धाकट्यांची, खोटकारांची, पिडेस्तांची, वाटेर पडून आसलेल्यांची कितली तिणें सेवा केल्या म्हणल्यार सगळ्या संवसाराक कळीत आसा. आनी एक फावटी मदर तेरेसा कितें करता, एका घराक भेट दिता आनी त्या घराक भेट दिता आसतना ती आपणा सांगता त्या कुटुंबाक इल्ली वरवीं व्हरून येता, रेशन म्हणटा आमी, आनी एक 10 किलो तांदूळ घे, गोंगी कितें घेवन ती गेल्ल्या वेळार त्या घरच्या त्या भुरग्यांच्या आवयक दिवन ती भुरग्यां लागीं उलोवंक बसता. आवय ती वरवीं घेता, भितर वेता. भितर गेल्ली आवय कितलो वेळ जाल्या भायर येना. कितें आ बाई भितर गेल्या, कितें करता, मस्त वेळ जालो. भुरग्यां सांगता बसून बसून उलोवन म्हणून मदर तेरेसा भितर वचून पळयतना ही फाटल्या बागलांतल्यान खंयगी शेजाराक गेल्ली फाटी येयल्ली तिका दिसता. तेका मदर तेरेसान तिका विचारलें, खंय गेल्ली तूं?
हांवें दिल्लो गोवंक घिया तांदूळ घेवन खंय गेल्ली तूं? ती बहीण म्हणाली, ह्या भुरग्यांची आवय म्हणाली, आमच्या शेजारा आनी एक घर आसा, कुटाम आसा, सभा दीस हांव तांकां खावंक जेवंक ना, दुबळीं ती गरीब ती, तुवें दिल्लें तांकां दिवंक हांव तांच्या घरा गेली म्हूण सांगता. पळया न्ही भाव भयणीनो, हें जाल्लें घडीत मदर तेरेसाच्या जिवितांत. ती दुबळ्यांच्या गरजांत पावतना कोण दुबळीं आसात ती आनीक तांच्या चड दुबळीं आसलेल्यांच्या गरजांत पावतात. हें देवाक मानवा. आतां देखून देवाक मानवची सेवा. हेब्रांव बरयल्ल्या पत्रांत 13 आनी वळी 1 ते 3 आमी वाचया. हिब्रूज चॅप्टर 13 आनी वर्स 1 to 3 वयर कितें बरयलां? देवाक मानवची सेवा. देवाक मानवची सेवा. तुजी म्हजी आमची सेवा देवाक मानवची सेवा जायची. कितें तें जावन देखून आज हें उतार गमनान दवरया. ह्या फुडें हांव कितें करता, कोणाक तांच्या गरजांत पावता, तें कितें जायचें? देवाक मानवा जाय. आदल्या हप्त्यांत आमचे बहीण विना म्हजे सश्शें येयलें आनी म्हणालें, फादर कोणे एकल्यान आमच्या लेनी बायकेली कुमोक दिल्या. हांव ती बाबा जिल्साना सांगाता दांड दिता. कित्याक बाबा जिल्सान आतां लेनी बायच्या घरा लागींच रावता, तिच्या सांगात म्हळ्यार ताच्या हातान दिवन तिका दिवंक दांड दिता म्हणाले. जायत म्हळ्यार आनी मुखारसून म्हणालें, आनी एकल्यान एक 4000 दिल्यात कोणाक दुबळ्यांक इल्लें कुमो करूंक. कोणाक दीस जाय हांवें म्हणून म्हजे लागीं विचारलें. हांगा मागण्या घेतल्या पैकी दुबळ्यांक कोणाक दिवंक म्हणून एकल्यान दिल्यात एक 4000. कोणाक दीस जाय? हांवें सांगलें दुबळीं जायतीं आसात, पूण दुबळ्यां पैकी चड दुबळीं कोण आसात म्हणून ताचे कडेन विचारलें हांवें. तुका कळीत आसा न्ही, थंय येतात साबारसान आनी तांचे कश्ट तुका सांगतात. मात न्ही कोणाक कांयच दिवंक जायना म्हणलें तुका कळीत आसा न्ही म्हणटना ताणें एक नांव सांगलें म्हाका एका भयणीचें. आवय हांतुळणार आसा हय, आनी जाल्यार हांगा सुखान आसता शेनवारा रेतेर घेवन ती भयण मागता. तिका आदाराक कांय ना, दिसपरतो ग्रास सोडून कांयच ना म्हणून सांगतना तरी त्या भयणीक तूं ते पयशे दी म्हळ्यार हांवें. पळय न्ही भाव भयणीनो, हांगासरच आमी पळयता कोणा कोणाचे दाखले आमी दिवची गरज ना. आतां हे म्हाका कळिल्ले दाखले, म्हाका कळीत नासतना तुमी हांगा बसून आसले आनी जायते उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हातान कळोवन वचो म्हणून जायत्यांनी जायतीं बरीं कामां केल्यांत. कोणाक मानवूंक? कोणाक मानवूंक? देवाक मानवूंक. देखून ही देवाक मानवाची साल, ह्या देवाक मानवाची सेवा कशी आसा जाय हे पटी ऐकया. हेब्रांव बरयल्ल्या पत्रांत 13 वळी 1 ते 3. बाबा बहिणी बरी. बाबा बहिणीनो, बाबा बहिणी बरी. बाबा बहिणी बरी. मोग करसो सोडी नाका. बाबा बहिणी बरी. हांगा हरियपटी हांव उलो दिता, कोणाक परकी म्हणची दिनाकात, सैरी म्हणची दिनाकात, कुटुंबाची म्हणची दिनाकात. या हो म्हजो इश्ट म्हणटा तसले मतीन दवरनाकात. कोणी तो जावं दे, कुटुंबाचो जावं दे, सोयरो जावं दे, शेजारी जावं दे, या पिरगजीचो जावं दे, वाड्यांतलो जावं दे, कोंकणी जावं दी, या मल्याळी जावं दे, तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कितें जाय? हो म्हजो भाव, ही म्हजी भयण. तितलेंच. आज क्रिस्ताचें मन म्हळ्यार अशें भाव भयण. जेजू बरी आमी हेरांक वळखा जाय. म्हजो माम, हो म्हजो आब, हो म्हजो कोण पागूर माव न्ही, हो म्हजो भाव, ही म्हजी भयण. जेजूनच म्हळें न्ही, कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण, कोण म्हजी आवय. वय मू कोणाक ताणें भाव म्हळें, भयण म्हळें. आमी वाचता हांव मार्काच्या वांजेलांत 3:35 पळया न्ही, कोण भाव, कोण भयण, कोण आवय, कोणाक ताणें म्हळें? जो कोण देवाची खुशी करता. कोण देवाची खुशी करता तस्सो म्हजो भाव, तस्सो म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय, म्हजी आवय. देवाची खुशी करता. आनी देवाची खुशी कितें? देवाचे उतार. देवाची खुशी कितें म्हणून जायते फावटी सोम्या तुजी योजन कितें, तुजी खुशी कितें, तुजी वाट कितें म्हणून 7 जाणांक सवाल आसा न्ही. ताची खुशी कितें? ताजें उतार. आनी कितें? देखून हेरियपटी आमी देवाचे उतार वाचता, आयकता, ताची खुशी आमी जाणा जाता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी ताची खुशी जाणा जावया. लुकाच्या वांजेलांत 14 वळी 1 जेजू एकल्याच्या घरा जेवणाक आसा, जेवणाक ताका आपयल्लो. तेदळ कितें जाता आयका. एक साबता दिसा जेजू फारिसेवांच्या एक मुखेस्ताच्या घरा जेवणाक गेल्ले कडेन
सक्कडी ताका पारोतक नासले. कित्याक पारोतक नासले सांगा. साबत असो दीस तो, साबत असो दीस बरयलें एका साबताच्या दिसा. वय मग एका साबताच्या दिसा तुवें घरांतलो पांय भायर दवरून जमून देवाची उतर सांगता वय की न्ही. आमी वाचता तर आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 13-14 साबताच्या दिसा तुज्या घरांतलो पांय सयत भायर दवरूंक ना म्हणटा देवाची उतर. आयजाया 58 वर्स 13-14 तुम्ही साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जशात जाल्यार साबताचो दीस संतोषाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस म्हणशात जाल्यार वाटेक लागनासता. पण वाटेक लागनासतना तुमचीच कुशी सोदिनासता आनी तुमचोच धंदो चलयनासता. त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परातय तुमकां संतोष मेळटलो. पळय साबाताचो कायदो कसो आसलो पळया. तसो पाळूंक गेल्यार आमकां घरांतल्यान भायर येवंक जाता सांगा. पूण आज जेजून आमकां तो साबात कसो पाळीजे म्हण आज दाखोवन दिता. पांय भायर दवरा न्ही शॉपिंगाक, पांय भायर दवरा न्ही पार्टेक वचून, पांय भायर दवरा न्ही खंय गम्मत मारूंक, पांय भायर दवरा वचून गरजेवंताच्या गरजांत पावोंक. हें देवाक मानूं आता. आज साबात, आज म्हजो उपास, आज म्हजें कालें रितीर. साबार पिढी हांगा थोड्यांक रितीरेक येताना वाटेर कितें दुसऱ्यांची गरज पडली जावं पुरो येवंक जावना थंय जावन तांकां फाटीं वचचें पडलें आनी दुसऱ्यांच्या गरजांत पावंक ती तांची त्या दिसा बरी रितीर. हांगा उतार आयकून बसले आमी ते उतार पाळून आसा आमी. तुमकां कितें कितें पळया न्ही भाव भयणीनो. तो रितीरेकान वो रितीरेकान आमी सूख समजून जावं पुरो हांगा आमी रितीरेंत बसून आसतना देवाचे उतार आयकून आसतना आनी कोणी कोणाच्या गरजांत पावून आसात. एका पिडेस्ताक थंय जावं पुरो आस्पत्रेक व्हरून आसात या आनी कोणाच्या घरा वचून तांकां दुबळ्या धाकट्यांक तांच्या गरजांत पावतात जावंक पुरो. थोडे आमकां मानवाचें आमी करीचे म्हण चिंता. पूण हांगा देवाचे उतार सांगता देवाक मानवाचें करीचे. आनी देवाक मानूचे ते सगळें वाचून काड. हेब्रांव बरयलें पत्र 13:1-3 दाराक बडयतल्यांक तुमच्या दारार बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसरनाकात. पळया न्ही आतां कोणी येवन बडयता आनी तिका जागृती रावा. कित्याक म्हळ्यार चड्डी गँग आसा. तुमी जाणात गी कालच एक हांवें न्यूज आयकलो. आतां CC कॅमेरा घरांत घाल्यात देखून आनी अमेरिकांत आसल्यार हांगा घरा कितें जाता म्हणून कळटा देखून एकल्यान थंय अमेरिकांत हांवन हांगा तांच्या घरा राती चड्डी गँग वचून कितें घालता घराक बीग पडटाना थंय तावन पळोवन हांव थंय तावन पुलिसांक फोन करून तांकां धरयला. तुका तसलें हांव रीक दी म्हणना. हांगा पूण देवाचे उतार कितें सांगता तुमच्या दारार बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसरनाकात. बिडार दिवंक विसरनाकात. कित्याक अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेणासता देवदूतांकच सत्कार केला. देवदूतांकच सत्कार केला काही नेना आसून. आनी हो असो एक दाखलो आसा उत्पत्ती ग्रंथांत 9:18 आमी वाचता 9:18 आनी वळी 1 थंय अब्राहम कितें करता ताच्या घरा बागलार आयिल्ल्या तेगांक कशें तो सत्कार करता पळया. एक घडी कशें देवाचें उतार सत म्हणून कळीत केलां पळया. मामरेच्या पवित्र रुखा लागीं सर्वेस्पर अब्राहमाक दिश्टी पडलो. अब्राहम आसा सारा आसा दोगांत आसात त्या मामरेच्या रुखा पोंदा. देव ताका दिश्टी पडटा आनी दुसरी वळ कितें म्हणटा तेन्ना अब्राहम दोनपाराची दगीक तांबाच्या दारा लागीं बसून आसलो. ताणें वयर पळयलें आनी ते एक मनीस थंय लागसर उबे आसलेले ताका दिसले. ते एक मनीस ताचे वळखीचे गी सैरे गी कुटुंबाचे गी येता आमी सांगून येयल्ले गी सांगा. वाट सूर्य म्हण येत जावं तांच्या वाटेन येतले पूण देवान तांकां प्रत्येक तरान धाडिल्ले. आनी वळख नातल्ल्यांक वो कितें करता पळय ते मुखार ऐका. तांकां पळयतच तांबाच्या दारा कडसो उठोवन तांकां मेळोंक तो धांवलो. मेळोंक धांवता पयलें आनी धरणेर सरपडून तो मेळोंक धांवलो खंय जायगी नाका आमी येर ओलतो दुबायदार येर बोडून एकले ग इडे जायगे बत्तार म्हण सारले ताणें.
तांकां पण धांवलो खंय धांवलो मात्र न्ही धरणी सरपडून तो म्हणा लागलो अरे तांचे मुखार धरणीक सर पडलो खंय ताच्या पयलें कित्याक धरणीक सर पडलो पयली वळ कितें सांगता देव सरस्पर ताका दिश्टीक पडलो ह्या त्या गांथई कोण ताका दिश्टीक पडलो सरस्पर ताका दिश्टीक पडलो दुबळ्या धाकट्यांनी कोण तुका म्हाका आमकां दिश्टी पडायचे सरस्पर आमकां दिश्टीक पडायचे एका पिडेस्ताक पळयतना कोण आमकां दिश्टी पडायचे पर एका शिकवणे बाबान आंदोलन सांगिल्लें न्ही की एका कॅन्सर पिडेस्ताक पळोवन तुजी न्ही बदली ना जाल्यार हांगा देवाचे उतार आयकून कशो बदलिताय म्हणून पियोन पियोन लिवर पाड जावन वळवळच्या मनशाक पळोवन तूं तुजी जिनी बदली ना पियोन सोडी नाय तर हांगा देवाचे उतार आयकून कितें सोडटलो गुटखा खावन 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 हांगा तोंडाचे कॅन्सर जावन साहित्य जावन वळवळतात आस्पत्रेंत तांकां पळोवन तुवें गुटखा कोणचे सोडिना जाल्यार हांगा देवाचे उतार आयकून कोण बदलात ह्या सोरांक धरन तांकां पुलीस स्टेशनांत घालनी आनी तांकां 3rd डिग्री थंय बरें ट्रिटमेंट दिवन मागीर तांकां दाखयल्यात तांचे हात पांय मोडुल्ले आनी तांकां चलोवंक जायनातलें तांकां पळोवन तुवें सोडचें सोडिना जाल्यार हांगा देवाचे उतार आयकून कोण बदलात देखून भाव भयणीनो हरी बटी देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत आमकां देवाचे उतार दाखोवन दिता दाखले घडिता सन्निवेशां देखून आज देवाचे उतार काल वाऱ्यार न्ही ओडल कितें आमी आयकलें असो सत्कार केल्ल्या वरवीं तांणी कोणाक केला स्वागत केलां अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेण आसता देवदूतांकच सत्कार केला जायत्या जाणांनी नेण आसून देवदूतांकच देखून जेजू म्हणटा न्ही माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 25 आनी 40 केतना सोमी आमी तुका पळयलें केतना सोमी आमी तुका दिलें केतना तुजो आमी कितें केलो तुका आमी येवन भेटले हांव केतना म्हणटा जेजू कितें म्हणटा आयका मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटालो सत्य हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें देखून आमी म्हणटा म्हज्या ल्हान भावा कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें म्हज्या ल्हान भयण्या कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी कितें म्हणालो जेजू मॅथ्यू 25 वर्स 40 तो वडराय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सत्य हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें ह्या अति म्हज्या ल्हान भावांक म्हणटा तुमच्या म्हणून ना जेजून म्हज्या ल्हान भावांक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें आनी कोणाक पळय निखळांग म्हणालो जेजू सैतानाक आनी ताच्या दुतां तयार केल्या त्या जाग्याक म्हणटाना तांकां कित्याक अशें म्हळें त्या वचून 25 आनी 40 आनी 5 मॅथ्यू 25 वर्स 45 आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सतत हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना ह्या म्हज्या अति ल्हान भावांक तुमी केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना देखून भाव भयणीनो नेन आसून म्हणटा न्ही देवाचे उतार नेन आसून कळा नासतनाच देवदूतांचो सत्कार केला सभार फुडें सगळ्यांक कळाचे पळयचे म्हणून न्ही सभार फुडें आमची थोडी मागणी आमी थोड्यांक जाल्लें घडिल्लें घडीत कळाचे म्हणून आमी मागणी करता भारी पाड तें बरला सांगेच समी आज तुवें म्हाका एक बरी करणी करूंक तुवें म्हाका आदार दिलोय हें कालते पळोवन म्हाका दिल्ल्या खातीर कालते काळीस म्हाका दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दिता म्हूण येत पूण काले म्हणटात डंगुरा म्हळ्यार समजता तुमकां डंगुरा बारी सूद म्हळ्यार घंट वाजून डंगुरा खेळ रे म्हणून देखून माथेवाच्या वांजेलांत स वळी एक तावन न्ही तुमी दान धर्म करतना कशें करी जाय ह्या तूं कोणाकी कुमो करतना कशी करी जाय ऐका
तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो तुमच्या भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. पळ्यांनी घे पळो मनशांनी पळोवच्या खातीर नाका. देखून तूं राती न्हिदोंक वताना तुवें केल्ली एक बरी करणी ह्या कोणाच्या गरजान तूं पावलय तें चिंतून नियाळ करून तूं न्हिदोंक वताना तुका एक संतोश आयजे जेजू आज तुवें म्हाका एक बरें काम करूंक करणी करूंक हेरांच्या गरजान पावूंक म्हाका तुवें फाव केलें अर्गां तुका म्हणून. आनी सकाळीं उठताना तुजें म्हजें आमचें मागणी अशें जायचें सोमी आज कोणाकच दुखोय नासतना हेरांच्या गरजान पावूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा म्हाका तूं दी. सकाळीं तो सांज पर्यंत कितलें बरेंपण हांवें आदार येत ते आदारूंक तूं म्हाका वाट दाखय म्हूण मागाज. आनी पळया तुमचो हर एक दीस पूण जोडिल्लो दीस जाता आनी तुमी मागीर तशें मागणे का तुमी तो दीस तुमी सरता जाल्यार सांजेर तुमी संतोश पावतात. वयनी गी सकाळीं हांवें मागलें सांजे भितर म्हाका देवान ही कृपा दिली हाच्या ताच्या हांच्या तांच्या गरजान पावोंक. हो संतोश आमी जोडीचे भाव भयणीनो. हो संतोश जोडच्या खातीर मुखार वाचताय जाल्यार तुमच्या सर्गीच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभसो ना. पळय न्ही देवा लागसो प्रतिफळ आमी जोडचे खातीर हेरां तो चप्पाळे न्ही थाळयो न्ही. एक बरी करणी गेल्ली देवाक मानवाली म्हणटना ताजो प्रतिफळ आमकां कोण दिता? देव दिता. सर्गीच्या बापान तो प्रतिफळ जोडचे खातीर. आनी मुखार देखून तूं दान धर्म करताना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका. कापटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरां तावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. भायलो लोक संवसारी लोक तांकां पयलें जायचे तुमी पळयतात न्ही ते मिसांवाच्या आयतारा सोकळा मुखार एका केळ्याक इतले दिवन मान जोडूंक पळयतात. एका तवश्याक इतले दिवन मान जोडूंक पळयतात. आनीक व्हडले जाल्यार ग्रेस जाल्यार एका वय तुमी कोंब्याक मुखार दवरून गी या दुकरा मुखार दवरून गी या बोकऱ्याक मुखार दवरून गी. प्रतिफळ देवातावन मेळचो ना म्हणटा तल्यांक. खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. बदलाक लोकां तावन शाबासकी आशे तेल्यांक तांचो प्रतिफळ येदोळूच तांकां मेळोन जाला. देखून आज हांगा तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार स्विकार केल्ले आमकां आमची मनां बदला जाय. मनां बदलल्यार मात आमची जिणी बदलता. देखून आमी वाचता न्ही फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:5 फिलिपियन चॅप्टर 2:5 तुमचें मन आमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. ताजें मन कशें आसलें? जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो. मुखार वाचून काड हांगा हिब्रूज चॅप्टर 13 बंदेत असलेल्यांचो उगडास दवरा सांचे सवे तुमी बंदेत आसात म्हूण लेखा. आतां बंदेत म्हळ्यार खाली जेलांत आसलेले मात्र न्ही कैदी न्ही. हांगा येतना तुका म्हाका आमकां कळटा हो भाव बंदेंत आसा ही बहीण बंदेंत आसा. आमच्या विनवणेच्या मागण्या वेळार तांच्या खातीर प्रत्येक तरां मागा जाय. तुमकां थोड्यांक सारकें कळीत आसा खंयची बहीण कितें कोण म्हणून तेजें तें असलें उणेपण असकत काय कितें म्हणून जायत्यांक कळीत आसा. आतां नांव काडीचें म्हणना पूण तिच्या खातीर तुमी मागा जाय. तो बंदेंत आसा ती बंदेंत आसा गुलामपणांत आसा. काल आमकां आयको मेळ्ळें ह्या संवसाच्या गुलामपणान गी रिती रिवाजांच्या गुलामपणान गी ह्या वडिलांच्या गुलामपणान गी आनी कोणाच्या काम करतल्याच्या जाग्यार धनयांच्या गुलामपणान गी. नोंबर तुमचे सुशेवन सांगतात हांव त्या घराक काम करता म्हाका कश्ट दितात. हे हांगाच कोणी येवन तुमकां सांगतात तुजे सांगता हांव काम करता म्हाका ती कश्ट दिता. ह्या म्हजे विशयान तुमकां सांगला म्हणून पाप फादर आमकां काम करता हांगा बेश्ट येता याद आमकां जोर करता. मागाचे मात्र न्ही कोणें तुमकां सांगलां जाल्यार सांगायचें तुमी जोर करतात खंय. बंदेंत आसलेल्यांक बंदेत असलेल्यांचो उगडास दवरा तांचे सवे तुमी बंदेत आसात म्हूण लेखा. न्ही एका काळार आमी बंदेत आसले बंदड नासले तुका आनी म्हाका आमकां कितल्यो बंदडी आसल्यो बांदपास आसले.
आमकां बांदून घाललें संकळींनी. आतां सगळ्यो संकळी तुटल्यात वय मग. वडोल सांगलें न्ही गे मोसोर म्हणली संकळ बांदून घालतली वय मग. आनी कितें थोड्यांक बांदून घाला जावं पुरो आपल्याला ताका आपल्याला जायना. आमसोर म्हणली संकळ आमकां बांदून घाल आमसोर देखून आमसोरांत पुरे पाठ जाता. देखून वडोल भावान सांगलें न्ही गे हो आमसोरी सोडा आनी मोसोरी सोडा आसोर मात्र आसूं दी म्हणून. आसोर आसल्यार हासुरू उडास जोरा. पयलें तुमच्या मुखार खाली मोसोर आनी आमसोर मात्र आसलो वय मू. ते पुराय सैताना संबंद जाल्ले. आसोर कोणाक आसोर आसल्यार आमकां सगळ्यांक मेळोंक जाता. जाली ती तिसरी. संप्रदायाचोय उगडास करा. तांचे वयर आयलेले बरी तुमचे वैरी कश्ट दग्ध येतीत म्हूण चिंता. दग्ध न्ही तांकां आयल्या म्हूण आमकां येनासर रावता गे सांगा. तांचे वयर आयिल्ल्या बरी पिडा आमकां येना म्हूण जाता गे. हर एक घडये भाव म्हयनो देखून आमी म्हणटा आज म्हाका न्ही आज ताका फाल्यां म्हाका एके दीस तूं विसरानाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या त्या सुखाक आज ताका फाल्यां म्हाका. म्हळ्यार ह्या हातूं पिडेंत आज पिडा आयल्या फाल्यां येता. आज कश्ट आयल्यात फाल्यां येतात. आज अवघडान सांपडला तो फाल्यां हें चिंता मेल्ल्या विशयान सांगचें न्ही. असलें चिंता आमी दवरता जाल्यार भाव म्हयनो आमी आनी कितें जाता मागीर आमकां आयको मेळटा खालतीन जाता ल्हानवीक जाता सादीन जाता बळीन जाता आमी जेजू सारकीं जाता. आमचें तें आसलो गर्व अहंकार हांव म्हजें म्हाका म्हणलें सगळें दोन वेता वसाचें तें हर एक दीस. ते कोण कालच्या दिसा म्हज्या शिकवण सांगलें भरती भरती वाडावळ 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 न्ही कुडींत आत्मीक वाडावळ. आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमानाक आवास्वर 14:7 जेजूकून थंय आपयल्लो साबात असो दीस तो सक्कट ताका पारोत कोन आसले. वो साबाता दिसा कितें वायट करता चूक पळय ताजी सोदून काडूंक पळोवन आसले. आज साबार जाण आमी न्ही हेरांक पारोत कोन आसा ह्या जाग्यार तें करनाकात. हो हाची चुकी ताची चुकी तांची चुकी ती एक कालें सोदून काडूंक पळयनाकात. आसात चुकीक सोदून काडले जायत ते आसात हर एकल्या ते आसात. पूण आमी तांचें तें आसलें बरेंपण ताजें कितें म्हणटात ताजी उर्बागी उमेदगी आनी कितें ताजी जाणवायगी हें बरेंपण आमी पळयतना तांचें तें आसलें उणेंपण आसकत काय आमी विसराता. तें लाखाक येना. 100 मार्क्स तुमकां मेळ्ळ्यात की केन्नाय मेळ्ळ्या ते 98 मेळ्ळ्यार तुमकां संतोश वय की न्ही. ते 2 कित्याक गेल्यात. त्या 2 थोड्यांक तुमकां ते 2 गेले म्हणून तुमी चिंतून बसता वय मू. चेड्यांक 40 मेळ्ळ्यार वन्नी 60 गेल्यार ताजी खंत आसा. 40 मेळ्ळे वंदन येता न्ही रडन ते म्हणून पयलें पळय तें पुरो आमकां जाता सोसूंक जाता. 100 म्हाका खाली 35 मेळ्ळ्यात आनी कितले 65 हांवें होगडयल्यात. होगडयल्या विशयान आमकां खंत ना. पूण हांगा 90% भावा तें भयणी तें बरेंपण आसा का हार्डली कितें 10% कितें आमकां थोडें उणेंपण दिसता. तें आमी उखोवन धरचें न्ही. हांगा जेजूक तशें पारोत कोन आसात. एक मनीस सूख धरीजे म्हणून बदलाक जेजूनच तांचे सुखी दाखोवन दिले. मुखार एक ल्हानविकाय घेवचे विशयान जेजून तांणी पारोत करच्या बदलाक तांणी जेजू थंय सुखी दाखोवन दिवच्या बदलाक जेजू तूं तांकां सारकें समजयता. आनी खंयच्या विशयांत ल्हानविकाय घेवचे विशयान जोडच्या विशयांत घेवच्या विशयांत देखून ल्हानविकाय तुका आनी म्हाका आमकां जाय ल्हानविकाय खालतेपण सादेपण बोळेपण मनशापण भक्तीपण देवासपण सगळें हें पूण म्हणचें हें सगळें पुण्य त्या विशयांत कितें जाता. जेवणाका पयले सैरे आपणाक पयल्यो आनी वयल्यो बसका विंचून काडटात तें पळोवन जेजू तांचे लागीं एक ओपार दिवन म्हणा लागलो. पूण ह्या जेवणाक आपयल्या वेळार हांगा मुखल्यो बसका येवन घेया न्ही. समेच्या जेवणाक तुमकां आपयल्या वेळार कितें करीचे मुखल्यो बसका विनोडच्या मागण्या सुरू मुखल्यो बसका पुरो फूल जातल्यो. आतां मुखल्यो बसको पुसका हांव सदांय पळयतां. सुरू आयिल्ल्यान म्हाका जेजूक लागीं फाटीं पळयनासतना कोणाची म्हाका 3 वरां कांयच कितें म्हणटात कोणाचो डिस्टर्ब नासतना आज तें चिंतन हेजे. पूण हांगा हांव नेना भोवशे फाटीं बसतात कित्याक म्हळ्यार मागीर वेगळीं जेवणाक कशें म्हूण
कोणाच्या मतीन आसा जाल्यार काडा तें. तशें जाल्यार हांव आसतना एक इल्ली शिस्त बदलिता. मुखार आसलें पयलें जेवणाक वसा म्हणून. भोवशा त्या दाळे उंच्या हप्त्यात हांव न्हू हांगा मागण्याक आयली पयलें घेवन बसतात. कित्याक आमकां विग्गी. आहा आयडिया बरी दिली. हांगा तशें न्ही, संवसारी रितीन वैज्ञानीक पळया. त्या दाळच्या काळार 2025 वर्सां पयलें जालां, आतांय जाता, मुखारय जातलें ह्या संवसारांत. जावनूच आसा. लोकांक मान जाय, मान जाय न्ही गे. माटवान भितर आसता ना हो चुंबू आनी पान पड उदक आयलें म्हूण सांगाचें. ना जाल्यार म्हाका मान दिवंक ना न्ही गे. आतांय आसा पण हांगा न्ही. ह्या जाग्यार न्ही, ह्या जाग्यार मान आनी महिमा ताका. मान आनी महिमा जावं तुका जमिया, अर्गास्तो ते तुका आतां आनी सदा. मान आनी महिमा जावं तुका जमिया, अर्गास्तो ते तुका आतां आनी सदा. वंदिता वर्णिता नावाडटा तुका प्रणाम करता. वंदिता वर्णिता नावाडटा तुका प्रणाम करता. ह्या एका जाग्यार हांव चिंतना कोणी हांगा येयल्ली मान आशेतात म्हणून. पळय मू हांगा येयल्ली आमी कितें कुशी व्हरता. मान कोणाक, महिमा कोणाक, पदवी कोणाक, राजवटी कोणाची. हांव पळयता न्ही 31 वर्सां जावन खरेंच सोम्याक वळखली हें पळय आशेनात. पयलो स्थान, पयलो मान. जावं पुरो थोडे फुडें हांगा जावं पुरो व्हंकल न्हवरो आयल्यान जाल्यार तांच्या नांवान आमकां जेवण दिल्यार तांकां मुखार तांच्या सांगात जिवया म्हणून हांव तांकां मुखार धरता. जावं पुरो ह्या कोणाचें कितें ल्हान भुरग्याचें कितें असो केक कटींग आसा तें वचून कट करून त्या भुरग्याक सांगात घेवन जेवण करा म्हणून धाडटा. जावं पुरो. ताजो अर्थ हो न्ही की तांकां मान दिला आनी तुमकां दिवना म्हणून. देखून जेजू हांगा कितें पळयता पळय आयका. त्या जेवणार बसलेल्या मदें तुका कोणी काजराक आपयत जाल्यार तूं वचून पयल्या जाग्यार बसनाका. एक वेळा तुजे वरनी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयला जाय. सभेक सभेक सभेंत तुका ह्या काजाराक ह्या खंयच्याय फंक्शनाक खंयच्याय जावं पुरो आचरणाक संभ्रमाक तुका आपयल्या वेळार देवाचे उतार तुका सांगता. कितें सांगता. तूं वचून पयल्या जाग्यार बसनाका. एका वेळा तुजे वरनी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयला जायत. वय न्ही नाल्यार तुमी म्हणूं का तुमकां बरें हेज्या पयल्यान सांगलां मातशें आमी अमक्या दाळ येवन पयलें बसतालो. पाद्रावांनी विचारलें मातशें मात तुका आपयलाय काल येवन पयलें मुखार बसलाय. तांणी आपोवंक ना म्हणून आमी येना सर रावची. तशें मातशें म्हाका जाप दिवंक वचनाका. तें तूं मातशें येतालो बेतकान येवन येतालो. एक पुडवे न्हेसून येतालो. ताज्या आंगार काल एक पिनकर आसतालें आनी तो पापा असो आनी कालें दुब्बळो गरीब म्हणून सगळ्यांक कळीत आसलें. देखून पळय आमकां सत्राय कित्याक तुजें घालतेपण दाखोवंक. हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां ट्रिनिटींत इतलो लोक भरतालो थंय जागो पावनातलो. मॅटार बसून आसतालीं वयल्या तूं माळयेर पुरे बसून आसतालीं. म्हज्या रुमान बसून आसतालीं मुखल्या रुमान. थंय भायल्या पोर्टिकोन बसून आसतालीं. कार पार्किंगान बसून आसतालीं. गेटी कडेन मसात त्या तूं गार्डनाच्या त्या हाजेर पेंटाळेचेर बसून आसतालीं. आनी त्या झाडां म्हाका आतांय उडास आसा. ही सवतीत हांव रेचेर आयिल्ल्या वेळार रवी म्हणलो भाऊ तो डॉक्टर आनी ताजी बायली निर्मला म्हणलें तें नर्स थंय व्हडल्या हॉस्पिटलांत. आनी तांची एकलेंच भुरगीं ती येवन धरणीर बसतालीं. आलतारी लागीं धरणीर बसतालीं. खंय जागो सोदिनातले कदेल आसले धरणीर बसतालीं. म्हाका आतांय उडास आसा. डॉक्टर तो सर्जन तो आनी थंय नर्सिंगाक इन्चार्जी पण जेजू मुखार येताना तुमी ओबामाचे आनी ताच्या कुटुंबाचो फोटो म्हणी पळयला इगर्जेंत पळयला. व्हिडिओ पळोवना.
ओबामा धरले, मिशेल धरले, तांची दोगांय भुरगीं धरलीं, लोकां सांगात हांव मदें बसून आसतात तीं. आनी एक व्हिडिओ हांवें पळयलो, ओबामा त्या दाळा वयनी तो हें जाला, ताजे उपरांत नवो आयला, ताज्या पयलींचो प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश आनी एकलो ओबामा आनी एकलो ताजें नांव विसरालो, तेगी बसल्यात एकाल एक चेअर, लोंगडाची चेअर आसात रेस्टॉरंटांत, एक एकल्यान एक कोको कोला काडून ते बसून पियेतात. हांगा आमच्या पंचायत असो मेंबर सयत पळया न्ही भाव भयणीनो. कॅनडाचो प्रेसिडेंट, पयलींचो प्रेसिडेंट सायकलार तो ऑफिसाक येतालो, सायकलार तो ऑफिसाक येता. आमच्या हांगा कितली ताजे सारकीन ताणें बसयलें कार, खंयच्या कारान बसला म्हूण कळोंक नजो म्हणून तसलींच 4-5 कारां, ताजे उपरांत मुखार पुलीस, फाटल्यान पुलीस, दाव्याक उजव्याक काले म्हणटात. कसली परिस्थिती पळया. हांव कित्याक आसलें दाखले दितांगी, हें पळोवन तरी आमी आनी कितले कालते जायचे समिया मुखार. ते संवसारांत वर्त जातले, मागीर आमकां आयको मेळटलें. कोण आपणाक वर्तो करता देव तांकां, पूण कोण आपणाक कालतो करता देव तांकां. हें मतीन दर्या. देखून वाचून काड. तवळ तुमकां दोगांयकी आपोवणे दिल्लो गरजो येजमान येवन जागो हाका सोंडी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार. आतां थोड्या हाका फंक्शनाक थोड्यांक प्रिंटिंगाचे कार्डार नांवां घालतात, अध्यक्ष कोण आनी कोण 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 वयमू, तांकां आपयला म्हणटा म्हाका पयलेंच इन्विटेशन कार्डार म्हणजे नांव घाला म्हणून वेदीचेर वचून बसूंक जाता. ते येवन खंय बसतात, सकयल खंय बसून आसतात. मागीर तांकां मानान आतां एक तुरो दिवन, पुलांचो तुरो दिवन वयमू, बोक्के दिवन वयमू, ह्या जेलो घालून तांकां मुखारान बसयता बेगिनी. पण हांगा जेजू कितें पळयता, नो हे पयलेंच येवन बसल्यात, मुखार येवन बसल्यात. देखून जेजू तांकां सांगता, तवळ तुमकां दोगांयकी आपोवणे दिल्लो गरजो येजमान येवन जागो हाका सोंडी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार. सायबा तूं हांगान बसलाय, तिके उठ आनी फाटल्यान बस, हांगा दुसऱ्यांक हांगा बसूंक अवकाश कंदी दिवंक आसा म्हणून ताका उठयत जाल्यार सगळ्या मुखार तुका लज जातली, अकमान जातालो आनी तुवें निमाणो जागो घेजय पडटले. ताज्या उपरांत तो येवंकूच कुशी वरचो ना. हांगा तशें म्हणी कोणाक केला जाल्यार तूं थंय पयल्या कदेलार बसलाय आनी वचनाका म्हळ्यार हांगा पयलीं बसतल्याक एकल्याक त्यात कदेलार बसपाचें म्हण ना म्हणून सांगल्या उपरांत ती येवंकूच येना. आतां हांगा जाल्ली गजाल. हय हांव केदाळें पयलीं कदेल पडटा आनी तिजो उडास येता म्हाका. खाली हांगा फिक्स ना भाव भयण, कोणी येवन खंय बसयत, उक्त्यान सांगता हांव. जाय जाल्यार तुमी हांगा ह्या कदेलार बसयत, म्हाका कांय फरक पडना, कांय फरक पडना म्हाका. देखून तुमी साक्ष दितना हांव वचून ते कोणशाक त्या कदेलार बसता, म्हाका कांय फरक पडना. बसोंक मेळ्ळ्यार पुरो, उबें रावन पुरो जाता ना. न्ही आज मनशाच्या मतींत एक आसा पळय, म्हाका स्थान दिवना, मान दिवना, म्हाका गौरव दिवना. कालच्या कंतारान तुमी आयकलां न्ही गे, मान ज्ञान मान गौरवानी आशिष बेडय्या. मुखार वास. देखून तुका जेवणाक आपयला थंय वेताना निमाण्या जाग्यार बस. तवळ तुका आपोवणे दिल्लो येवन तुका सांगतलो, इश्टा वयर वचून बस. पळया न्ही गे, खंय कोणशार बसलाय, तुका सोदता तो आखा पयलो कोणशा आसा, तुका तो कुद्दतलो, तुका उठयतलो, तुजो हात धरतलो, तुका सांगात दितलो, वयर मुसार तुका बसकेर बसोवच्या पर्यंत तुज्या सांगाता रावन तुका बसून वेतलो. ते दाळा तेव्हा सांगाता बसलेल्या सर्व ओवल्या मुखार तुका मान जातलो. सगळ्या मुखार वो कोण आबा, पाद्र्या पुस्ताचो हात धर नाका, मुखार हाडना येयला आनी पाद्र्या पुस्ताक वेदीचेर हाडना येयला आनी ताका सगळ्या मुखार उबें केला. कोण आबा वो? सगळ्या मुखार तुका मान मेळटलो. आपणाक वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो. देखून उतारी देखून सगळ्या पवित्र पुस्तकांत सर्वां परस कोण खालतो जाल्लो? मैजे वय मैजे कितें म्हणटा सरस्वत देव? सर्वां पैकी खालतो देखून ताका विसरून काडलो. तो फारोवाच्या रायांत फारोवाच्या रावलेरांत वट जाल्लो म्हणून आनी फारोवान ताका अधिकार दिल्लो म्हणून तो अहंकारी जालो. एक ताजी सूक ताज्या हातांत जाताना भियेलो आनी जुजे विशयाची वट दैत्य आमी आयकले न्ही गी.
झुजे पतीपाराच्या घरांत देवताच्या सांगात आसून देवान ताका आशिर्वादीत केल्ल्या प्रती तो अहंकारी जालो की कालतो जालो. ताच्या भावा मुखार तो अहंकारी जालो की कालतो जालो. ताच्या बापाय मुखार तो अहंकारी जालो की कालतो जालो. देखून कोण आपणाक कालतो करता देव तांकां वर्तो करता काही. देखून कालतेपणा विशयान मागीर आमी आयकता आयच्या पयल्या वाचपांत कितें वाचलें तें वाचपाक आपणाक वर्तो करता आपणाक वर्तो करता ताका देव कालतो करता ताका देव कालतो करतलो आनी आपणाक कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देखून कालतो जेजून ताकाच ताणें कालतो केलो वय मग आमी वाचता फिलिपी घरा म्हणल्या पत्रां वाचून 2 वर्स सोतावन आनी कसो कालतो केलो एका घडयेक एका दिसाक न्ही एका वर्साक न्ही ऐका निमानो श्वास पर्यंत सैमान तो देव पळय आनी गी देवान खंय आसा जे आतां देव म्हणटना आमी महिमा दिया देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन. तर जेजून खंय बसायचे आशिल्ले थंय सिंहासन वय मू सर्गा सिंहासन पूण हांगा तो कितें करता देवाच्या उतर सांगता सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो त्या समासंपणाक त्या वडपणाक त्या गौरवाक तो लबदोन रावंक ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रूपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो खन मरणा पर्यंत कुसाच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. आपणाकच ताणें खाली केलो कालतो केलो कुर्साच्या मरणा पर्यंत निमान श्वास पर्यंत ताकाच ताणें कालतो केलो. पळया खालतो जाल्ल्या ताका आपणाक कालतो केल्ल्या ताका देवाचें उतर सांगता देखून देवान ताका देखून वडोली भावान सांगलें तें गरजेचें उतर देखून आमचो भाव विक्रम ताच्या हर एका शिकोवण्यांत हर एका वाक्यांत देखून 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 म्हणून तुमकां भोवशा आयकता तेंकून म्हणल्या बरी. देरफोर हांव सेमिनारींत आसतना आमकां आमचे प्रोफेसर शिकयतना तांणी आमकां थोडे फावटी सिदा नांव काण सांगचें आसलें आन्सर म्हणून दिल्ल्या म्हळ्यार विचारल्या सवालाक जाप दी म्हणून. एकलो आमच्या क्लासींत आशिल्लो विचारल्या सवाल उबे रावलो आनी उलयता जाप दिता एक फावटी न्ही 100 फावटी वॉट शॅल आय से सांगता वॉट शॅल आय से कितें हांव सांगू परत ताज्या उलोवण्यांत सांगता कितें सांगू वॉट शॅल आय से. आमच्या प्रोफेसराक राग आयलो से समथींग एंड सीट मॅन म्हणालो. कितें तरी सांग आनी बोस वॉट शॅल आय से तशें न्ही. हांगा देवाचें उतर हर एका कितें म्हणटात वाक्यांत हांगा अशें जालें तशें जालें देखून देरफोर कितें जालें देवान ताका अति उंच उबारलो. वय जुजेक अति उंच उबारलो मैजेक अति उंच उबारलो आब्रामाक अति उंच उबारलो कालतें जाल्ल्या हर एकल्याक ताणें उंच उबारलो. पळयात जायते दाखले आसा सगळ्या पवित्र पुस्तकांत प्रवादी केदाळ ते कालते जाले तांकां उंच उबारले. राय केदना कालते जाले तांकां उंच उबारले. दाविदाक कित्याक उंच उबारलो देवा मुखार तो कालतो जालो. सोलोमन राय कित्याक ती जन्माय दिली देवा मुखार तो कालतो जालो. जेरेमियाक कित्याक ते धैर्य बोळ सकत दिली आपूण भुरगो म्हणून तो देवा मुखार कालतो जालो. इजायाक कित्याक देवान विसरून ती पदवी दिली हांव एक मेळ्यावंटाचो मनीस म्हणून तो स्विकार कालतो जालो आपणाच्या पाताक वळखून. देखून कालतेपणाचें इनाम देव दिता. पूण एकलो आसलो मागीर आमी आयको मेळटा गर्विश्ट. कोण तो गर्विश्ट कोण लुसिफर आनी कोण गर्वान भरलो हांव सुदेव म्हणून दाखयलोय हांकां देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेकार तुजी सुजानवाय जाली तुका मारेकार मोतींतल्या गर्वान गालान तुका धरणीर चिंतलें तुवें सर्गार हांव सोडतलो देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो हांच्या सवें बसून राज म्हजें सोलोन देवा मोडा वयर देवा बरी सोंपतलो. तुमी आयकलां तें कांतार गर्वा वरी तो कितो जालो म्हणून. देखून हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर देवान ताका ती उंच उबारला आनी सर्व नांवां सर्वांप्रास वर्ते नांव ताका दिलें वर्ते नांव ताका दिलां.
नाव दिला मात्र न्ही मुखली वळ सांगता ह्या नावाक अशी ताणें खुशी वेली. बापान खुशी वेली. भागवसई म्हूण ह्या नावाक हर एक दिंबी सर्गी सोमसारी आनी पातळी. पळयान गी कळतो जाल्यार जेजूक आज कितलो वर्थ केला. आनी जेजू खंय आसा म्हण हांव तुमकां जायते बडें दाखोवन दिला वय मग बापाच्या उजव्याक बसोन आसा. सरकार आसा रे तो हय बापाच्या उजव्याक महिमेंत तो बगीदार जावन आसा. खंय ऊस उबारला पळया. देखून फाटी आनी मुखार वास जेजू कितें सांग खुशी व्हरता ती वळ परत्यान वास आपणाकच वर्तो करता. आपणाकच वर्तो करता तो ताका देव खालतो करतलो. ताका देव खालतो करतलो. आनी आपणाकच खालतो करता. आपणाकच कोण खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. ताका देव वर्तो करतलो. देखून खरे गुरू आसात पळय खरे गुरू शिक्षक ते निसायकी खालते. तुमकां शिकयल्लीं टिचरां तिका उडास करा. तुमकां शिकयल्ले मास्टर तिका उडास करा. कोण पळय सादी खालती बिरमोतेन तुमकां व्हरतो मोग दाखोवन तांणी शिकयलां ती आनीकी तुमच्या उडासांत आसा वय की न्ही. कोणें तुमकां राखन हग्यान या मारन बडी वापारन उठ बस केला न्ही तांचो उडास येता पूण खंयच्या रितीर येता तो गी. आतां उडास काडी येता आमच्याच आमकां कळत्यापणान आमकां तरबेती दिल्ल्या शिक्षकांची मास्टरांची. त्या वरवीं भाव भयणीनो आज आनीकी आमी तांकां वळखता ह्या आमच्या उगडासान तांकां आनीकी आमी उंच उबारता. निमाणे मागीर मुखार वास. उपरांत आपणाक जेवणाक आपयल्या की तो सांगी लागलो. आतां लोकांक सांगल्या उपरांत हे जेवणाक आपयल्या मनशाक हें गरजेचें आतां तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक वो आतां सारांश आसा न्ही ही शिकोवण ही आतां कितें म्हणटात जें कितें जेजू सांगूंक कशें व्हरता हें गरजेचें हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या तुका आनी म्हाका आमकां आयका. तूं कोणायकी बऱ्या फाल्याक आपयतना तुज्या इश्टाक जावं बाबाक जावं तुज्या सैऱ्यांक वा तुज्या ग्रेस्त शेजाऱ्याक जावं आपोवंक वचनाका. येदूर पर्यंत कोणाक आपयला आमी आपयता कोणाक. म्हणजे सांगता फादर सिरील म्हणून आसलो थंय पयल्या रितीर मंदिरान आतांय ताज्या बर्थडे दीस तो थंय आसना रितीर मंदिरांत आसना. हर एक वर्सा ताजे बर्थडे दीस तो खंयच्या अनाथ आश्रमांत आसता नाजाल्यार खंयच्या होम फॉर दी एजडांत आसता नाजाल्यार खंयच्या एका खंय कोटकारांच्या त्या हातूंत कॉलनींत आसता. आतांय तांचे सांगाता तो मेळोन तांकां त्या दीस तो संभ्रमाचरण करता. पळय न्ही कली एक देख हांगा देव चिवता तेंच सांगता सैऱ्यांक आपोवंक वचनाका सदांय आसताच सैरे. कुटुंबाचे आमी केदा वेळा सांगाता मेळटा आमचे पार्ट्यो कुटुंबाच्या सांगाता घेवन आमच्या सैऱ्यांक सांगाता घेवन. पण हांगा जेजून सांगलां कितें सांगलें परत्यान वास. तूं कोणायकी बऱ्या फाल्याक आपयतना बऱ्या फाल्याक म्हळ्यार जेवणाक आपयतना तुज्या इश्टाक जावं इश्टाक आपयनाका बाबाक जावं भावाक आपयनाका तुज्या सैऱ्यांक आपयनाका तुज्या क्रेस्त शेजाऱ्यांक जावं आपयनाका. कित्याक तुवें आपयले बरी तेय तुका आपयतले आनी तुजें ऋण फारीक करतले. हें खंडीत. आतां तुवें आतां पार्टी दवरल्या उपरांत आतां नेक्स्ट टर्न कोणाचें. हांव सेमिनारींत आसतना आमकां एक रूम आसताले म्हळ्यार थियोलॉजी करतना केदाळे म्हज्या रूमांत हांवें इल्ली पार्टी केल्या उपरांत म्हळ्यार म्हाका जाय जाल्यार कापून ताजे उपरांत नेक्स्ट हप्त्यांत आनी एकल्याचें टर्न तें सगळें वर्स जावनूच आसलें. काही ना जाल्यार आमी केक म्हण हाडटले पुना तें बरी एक हे मेळटा प्लम केक मेळटा नाजाल्यार काय म्हणटा स्पॉंज केक मेळटा नाजाल्यार ते बुदानी म्हणले एक चुडा मेळटा तातूंत बरें हें आसात नट्स आनी बरें बारी तो फेमस. काही ना जाल्यार तो एक अर्द किलो हें चुडा हाडन आनी एक 2 केकी हाडन आमच्या रुमांत आमी सांगाता मेळून जाय जाल्लें मात्र सगळ्यांकी न्ही. आतां एका हप्त्यांत हांवें आपोवन केल्यार आनी एक हप्त्यांत कोणाचें टर्न मेळ्ळेच मेळटले खावचेच खातले पियेतले ते तुमकां कळीत आसा. पण हांगासर तशें न्ही. हांगासर सोम्याचें जेवण सांगाता आमच्या उदारपणा वरवीं सगळ्यांकी एकसारकें आसा की ना. सगळ्यांक एकसारकें आसा की ना. जावं पुरो मास कायनांतल्यान ते इल्लें काले इल्लेशें ते रांदवेचें इल्लें हाडून दवरतात जावं की पुरो अशें
सगळ्यांकी तातूंत भागीदार जावंक. तुका देवाचें उतर सांगता तांकां आपय नाका. कोणाक आपयजे? पूण तूं जेवण करताय जेवण करताय जाल्यार दुर्बळ्यांक पांगल्यांक तोंट्यांक आनी कुरड्यांक आपय. हांगा जावं पुरो आमकां तशें आपोवंक हांगा अवकाश ना. पूण म्हणचें हांवें साबार जाग्यांनी वयगिनी आतां थंय रास पडटा जाल्यार भायर आमच्या म्हणच्या त्या देवळा भायर गी आमच्या इगर्जे भायर गी फेस्तां जाताना म्हणचें ते हे आसात कोण भीक मागतले आसा वय मोन केल्यार आतां व्हडलो सगळो संभ्रम सगळे पिरगस मेळोन करता वाडो मेळोन करता वय मोन केल्यार तांकां सेपरेट एक जेवण म्हणलें दिवंक जाता की ना. कोणाच्या मतींत आयलां येना. भिकेचें दितात तांकां कालें गिले चिरलारे घालतात पूण तांकांच म्हणून आज भाव भयण न्हू हें जावं पुरो आमकां ह्या परिस्थितींत हांगासर आमकां येतल्या जेवण आपयल्या ते येवचें नात. पूण तुमकां कळीस जालां जाल्यार म्हणजे आतां व्हडलो एक 2 धाकले हांवें दिले. जावं पुरो आज त्या कुटुंबाक वचून मेळटा कितें व्हरून मेळटा रांदून व्हरता तांच्या सांगाता बसून तांकां सांगाता घेवन हांव जेवता. तांकां तो अवकाश आसना तांकां ते जावचें ना कित्याक म्हणल्यार ताणें रांदून आनी तुज्या सांगाता बसून जेवंक. जावं पुरो आमकां देवाचें उतर ह्या रितीन कितें कार्याग्रत करूंक तें खरें करूंक सत करूंक आमकां अवकाश आसा. जर आमचो मनोभाव बदलता तर आमचें एटिट्यूड म्हणटा आमी बदलता तर. हांगा एक दीस वय एकलो भाऊ ताका काल BP लो जावन पडुल्लो गी कितें हांव नेना. म्हाका मागीर खबर मेळ्ळी. आमचो भाव जो आनी जॉन आनी वचून ताका उखलून हाडून ताका हांगा भितर हाडून मागीर जेवण दिवन मागीर ताजे कडेन विचारन खंय काले म्हणून विचारन मागीर गुत्तून आमकां कोण म्हणून ते मार्गार पडो नासलो. ताका भितर आपोवन हाडून मागीर ताका जेवण दिवन मागीर ताजे कडेन विचार मागीर ताज्या घरा म्हसा पावन आयल्यात. सांगोन एक बरी करणी पळया न्ही हले पळयतना हांगा आमचो ह्या मिसांवाचो प्रतिपळ काली भावान सांगलें न्ही आमची दादोस काय कितें कालच्या दनपारच्या शिकोवण्यान सांगलें वय कालच्या दनपारची शिकोवन आयकल्ली तुवें वय की न्ही बाबा आंड्रूची कितें म्हणून सकाळींची ह्या काल सांजेची दनपारांची वय आमची दादोस काय ही देवाचें उतर आयकल्या उपरांत साहित्य आमी सांगलां न्ही जेम्स चॅप्टर 1:22 जाकोबाच्या पत्रांत वस्वर 1 आनी 22 देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात पावना त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय नांतर तुमकांच तुमी फटयतात. ते शब्द मनीस जालो म्हणटा आमी. तो जेजू ते कसो मनीस जालो जेजू कसो संवसाराक आयला आमकां कळटा. आतां तेंचो उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जिवीत जायचें शब्द मनीस जायचे म्हळ्यार मनशाचें रूप घेजे म्हणून. देखून ही थियरी हांगा देवाचें उतर आयको मेळटा सगळें थियरी. आमी भायर गेले आपणाक सगळें प्रॅक्टिकल म्हळ्यार क्रिया रुपां आमी आयकलां न्ही देवाचें उतर हिब्रू चॅप्टर 4:12 वास. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक जिवें केदाळ आयकताना आमकां जिवें क्रियात्मक केदाळा त्या प्रमाणे जाताना करताना आनी केदाळ क्रियात्मक तें मुखार सांगता शिंता कातरता आनी कितें करता बेंडता सोवरता. 2 दारीचे तालवारी प्रास पाजिल्ल्या तालवारी प्रास चड कातरूंक शकता. एक सुरी पाजल्या जाल्यार कोयती पाजल्या जाल्यार कशें कातरता म्हळ्यार आमकां समजता वय मू. तशें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत त्या उतरान तुका आनी म्हाका कात्री जाय. आतां तुमी पळयता थंय भायर पुराय 2 हप्ते काम जावन पुराय कातरूंक घालां जाय वय की न्ही. सगळें कातरून आतां शेपिंग जालां वय की न्ही. ती कातरूंक बड्ड कोयती जाता. हे बड्ड तें गार्डनाचें कितें म्हणटा कटिंग हें शियर्स आसल्यार जाता शार्प जायचें वय मू. तशें देवाचें उतर आमकां कातरता म्हळ्यार अर्थ तो आज देवाचें उतर आयकलें फाल्यां तावनूच आमच्या जिणेंत अशें पळय सलूनाक गेल्यार केस कातरले आमकां भायर येताना कळटा तशें कळटा ना. तुमी मंड पळोवन सांगतात वो काल गेला सलूनाक आज तो मंड पळयतना कळटा बरो सफाय जाला म्हणून कळटा की ना. तरी आज वो उडास दवरा सेलूनाक गेल्लो फाटी येताना कसो बोरमांडे जाला म्हण कळटा. तर रेतीरे गेल्लो फाटी येताना हाजें तें आसलें पुराय एक्स्ट्रा आसलें पुराय कशें कट जाला म्हणलें कळ्ळा जाय. त्या रितीन मुखार वास. प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करता पुराय मेकळे आमकां हर एक देवाचें उतर देखून तांकां वस्ते रितीर करा कोणाची जावना करा आनी कोणाची जाल्या तर वाडावळीचे रितीर करा.
कितें आसा प्राण कितें हें कितें संद कितें हाडासो हाडाचो सार कितें मेकले करता सगळें मेकलें करता सपरेट कर सांगता हांगा देवाच्या उतरावरील सगळें कूड कितें जीव कितें आत्मो कितें कुडीक संबंध जालें कितें जिवाक संबंध जालें कितें आत्म्याक संबंध जालें कितें हांगा कितलें तुका आनी म्हाका आमकां हांगा गुंडायेन आमकां कळटा आतां फाटी हे देखून हे देवाच्या उतरावरील तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें परिवर्तन जालां तर कोणाक आपयचे आमी पूण तूं जेवण करताय जेवण करताय दुर्बळ्यांक पांगल्यांक आनी कुरड्यांक आपय तवळ तुजें रण फारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हूण तुका संतोष जातलो आतां पांगले आमकां आमच्या हातूंत ना जाल्यार बांबय न्हू आसा संस्थे आसात जायते आसात हांव सबारपटी हांवें विडियो पळयल्यात ते विलेज कुकींग म्हणून मिलिया गाठले तांचे व्ह्यूज आसात पूण हांवें ते व्ह्यूज पळोवंक वेचे न्ही तांणी रांदचें पळोवंक वेचें कित्याक रांदतात म्हणून ते म्हज्या मतींत आसा ते सगळे रांदतात 5 जाण मेळून एक म्हातारोय आसा आनी 4 जाण तरणाटे आसात कोणे अंडिल्लें जावं दी मांस जावं दी मासली जावं दी रांदय जावं दी सगळ्या नमनेचे ते रांदतात एकल्या दोगांक न्ही हांड्यो रांदले उपरांत पयलें ते बसून जेवतात ताजे उपरांत ते घेवन वेतात ते खंयच्या आश्रयाक गे वृद्धाश्रमाक गे या पिडेस्तांच्या त्या आश्रयाक गे या कोडकारांच्या आश्रयाक ते वेतात थंय आनी ते वचून सगळ्यांगे पंक्तेर बसयल्ले आसता आनी ते दुबळे धाकटे हांव पळयता तांकां जेवतना कितल्या संतोशान जेवतात तांकां कोणी हांडिले म्हणून म्हळ्यार कोणी दान दितात आतां ह्या दुबळ्या धाकट्यां खातीर ह्या आश्रमांत आसल्यां खातीर दान दितात तुमी ही सिस्टरां आयकल्ल्यान गे तुमी सिस्टर्स ऑफ द लिटल एंजल्स म्हणून आमचे ती नंतूर आसात ती कितें घरांनी वचून ती कुमक घेतात कित्याक आश्रयांत आशिल्ल्यांक पोसूंक तांच्या गरजांत पावूंक देखून हें देवाचे उतार जावं पण आमकां आयकता न्हू आमी कशें हें करचें म्हणून आसात वांटो आसात जायत्यांनी तुमी दिवे येता तें आतां जायते अशें आमकां ती सेवा करूंक जावं पुरो देवान विंचून काडूंक ना पूण ती सेवा करूंक म्हणून जायत्या विंचून काडलां तांकां वचून आमी कुमो करयेत एक फावटी हांगासर ते ही मागण्याक येतली ते पूर हांगाचे पुराचे हे माडाचे नारळ काडून रास आसले ती बहीण म्हणाली म्हाका इल्ले हांकां त्या आश्रयाक दिवंक जाय तांकां नारळ जाय काय म्हणाली जायते टेंप्यार वर सगळे वर म्हणून सुमार आसले एक 400-500 नारळ आसले ते धाड सुरू पोर चड माड आसतना आनी व्हरून गेली आनी उपरांत म्हाका विचारता ती आतां आश्रयाक दिवंक खंय दिवचें हांवें न्ही खंय दिवंक आसा म्हण थंय सांगलें न्ही त्या ब्रदरान विचारलां कितले पयशे अरे तुवें दुबळ्या धाकट्यांक नारळ तुवें जाय म्हणे येले पयशे काल्याक न्ही ताणें म्हजे लागीं मोलाक विचारलें नाका तुका आतां धर्माक मेळ्ळ्यात मग धर्माक मेळिल्लें धर्माक दी पावले की ना जावं पुरो तो एक अवकाश संदर्भ जायते पटी हांगा मुस्तायकी आसतली आमी थोडे पटी हांगा उलो करतले कोणाक जाय वर आमी थोड्यांक नाका कित्याक म्हळ्यार परती मुस्तायकी हांगाय इल्ल्यांक नाका पूण तुमकां कळीत आसा जायते दुबळे धाकटे आसात वय मू देवाची उतार सांगता की ना कितें करीचें म्हणून Isaiah 58:7-8 कितें म्हणटा तुमचो उंडो भुकेल्ल्यान सांगाता वांटून घेया थंय तान वास बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक संबंध सणी नाकात आतां हो संबंध कसलो वडोला हांवें सांगलें कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण तितलेंच हो संबंध जोडूंक पळया तितलेंच हाच्या भायर खंयचो संबंध तुमी जोडूंक येता जाल्यार तो संबंध उरना आनी तो संबंध कितें जाता स्वार्थाचो संबंध जाता आनी थंय करो मोगी ना हो म्हजो भाव ही म्हजी भयण म्हणल्यार बरी देखून संबंध साणी नाकात ते कितें जातलें तेतना फांत्या परी तुमचो उजवाड बरो तुमी बरें आदरतना सगळें तुमच्या तोंडार परसळ पंत्या बरी तुमच्या तोंडार परसळटलो तुमचे गाय बेगीच बरे मात्र तुमचे मोतीचे गाय कुडीचे गाय पिडाई तुमची बेगीच बरी जातली तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वतले देवा मुखार तुमी नितीवंत देखून जुजे बरी नितीवंत म्हजे बरी नितीवंत आब्रामा बरी नितीवंत वडो आयकलें न्ही तर तुम्ही कितें जाता तुमचे नितीवंत तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली तुमच्या फाटल्यान वेतली आज बाबा सरस्वती महिमा जोडूंक वाट सलीस आसा संवसाराक पळोवन न्ही जिजूक पळोवन फाटी येवन वास मुखार तवळ तुजें ऋण फारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हूण तुका संतोश जातलो नितीवंतांच्या जिवंतपणा वेळी तुवें दिल्लें तुका पाटी मेळटलें पळया न्ही तुज्या जिवंतपणा वेळार
देखून हांवें सांगलां न्ही आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकांच आमी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकांच आमी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक देखून तुज्या जिवंतपणाच्या वेळार कितें बरयलां आनी मानी लायन नितिवंतांच्या जिवंतपणा म्हळ्यार आतां नितिवंत म्हणत कोणाच्या न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या जिवंतपणा वेळार तुवें दिल्लें तुका पाटी मेळटलें बरें केल्यार बरें खातालो नाजाल्यार माती खातालो म्हणल्यार सर तूं थंय आसा तुजें सगळें बरेंपण थंयसर राखोन आसा भाव भयणीनो तुज्या म्हज्या आमच्या बऱ्यापणाक आमी केल्या हर एका बऱ्या करणेक थंय इनाम राखोन आसा न्ही संवसारांत पूण संवसारी मनीस सांग संवसारांतच ताशें येता देखून ताच्या पयल्या वचपान तुका आनी म्हाका आमकां आमी वचता सिराकाच्या बुकांत वचपा 17-20 ऐका पयलें सिराक चॅप्टर 3 वर्स 17 to 20 वयर कितें बरयलां थंय कालतेपण हाका सर्वाक जाय गरजेचें कालतेपण बरें आदारूंक बरी करणी करूंक तुजो संबंद सगळ्यां सांगता बरो करून दवरूंक तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक जाय वर्त शेगून तेका म्हज्या कंतारांत आसा न्ही दी बोळेपण दी खालतेपण दयाळाय मोवाळाय विश्वासपण दी बोळेपण दी खालतेपण दयाळाय मोवाळाय विश्वासपण देखून जितलो तूं तुकाच तूं खालतो करताय तितलो देव तुका म्हाका आमकां वर्तो करता देखून देवाचें उतर आमकां परत आमच्या उडासा काडटा कितें तें म्हज्या पुता तुजें काम खालतेपणान कर हर एक काम खालतेपणान कर विश्वासीपणान कर विधेयपणान कर देवाक मानवोवच्या खातीर कर देखून उडोवला मेकल देवाक मानवोवची सेवा आनी लोक दान धर्म करतेल्या मनशाचो मोग करता त्या प्रास तुजो चड मोग करतलो तूं जितलो तुकाच तूं खालतो करता तितलो लोक तुजो मोग करता जाय की नाका तुमकां लोकांनी कितें केल्लें जायचें तुजो आनी म्हजो आमचो सांगा आनी कितें जालो लोक मोग करता तूं घालतो जाल्ल्या वेळार सादो जाल्ल्या वेळार बोळो जाल्ल्या वेळार भुरग्यां बरी जाल्ल्या वेळार आतां भुरग्यांच आमी कित्याक मोग करता ल्हान भुरगीं आतां काल ते रूत आयले आमचे जी आयले हांव थंय जेवण भितर येता दोगांय आयलीं आनी दोगांय म्हाका पटलून रावलीं कित्याक आमी त्या भुरग्यांक तसो मोग दाखयता ती घालते सादी आमी कोणी आमचे मदें सादी आसा आमी जावं पर वचून हारोन धरना पटलून धरना पूण मेळिल्ल्या मुखामुखी जाता एक बरी एक सांगिना न्ही तूं घालतो न्हय जाल्यार गरवी जाल्यार आसूं स्मायल थिंग भिरान दिसता तुमकां घाल म्हाकाच भिरान दिसता कोणी अशें पळयता ना आतां आसात जे गी स्मायल दिल्यार हाजो काय राग सडात की देवात की भिरान दिसता तें तुकाच तूं घालतें गेल्ल्या वेळार परक्या की आमी कितें करता स्मायल दिता वय की न्ही आमी वचता लेवीश आसतना वाचून 19:33 आनी 34 ऐका बुक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 33-34 कोणाकच परके म्हणले की नाका म्हणटा देवाचे उतर तुमच्या देशांत तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक तुमचे मध्ये कोणी विदेशी म्हण चिंते नाका म्हणटा आतां हांगा इस्रायलीतांक सांगलें तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक कश्टी नाकात तुमचे मध्ये जल्मल्ल्या तुमच्या मायगांवच्या लोकां परीस तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक चलोवंक जाय तुमच्या भुरग्यां बरीत तुमच्या मायगांवांत जल्मल्ल्यांक तुमी कशें पळयतात तशेंच तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक म्हळ्यार परक्यांक तुमी पळोवंक जाय कित्याक एका काळार कितें म्हणून मुखली वळ सांगता 34 वळ 34 तुमचो केल्ले परीस तासोय मोग करा कित्याक एका काळार तुमी इजिप्तांत विदेशी जावन आसल्यात जावं बरो आमचो मायगांव वय मू हांगातान आमी बॉम्बे येताना आमचो मायगांव आहे सांगा हांगातान बेंगलोर गेल्यार जावं बरो आमचें राज्य पूण आमचो मायगांव आहे सांगा हांगातान गल्फाक गेल्यार आमचो मायगांव आहे तरी थंय तेंच्या लोकांक तुमकां बऱ्या तरेन पळयचें जाल्यार हांगा आमचे मदें आसल्यांक आमी बऱ्या तरेन पळयचें की नाका
पळय न्ही आमी कितले समजत आमच्या माय गांवांत आमी संत वय मग खंय दुसऱ्या कडेन गेल्या वेळार आमी परकी देखून हांगा आसतनाच कोणी परकी आयल्यात विदेश देखून आमच्या हातूंत संस्कृतांत आसा न्ही आमच्या हातूंत अतिथी देवो भावा म्हणटात. अतिथी देवो भावा म्हळ्यार कोणीय तुज्या घरा आयलो एक कितें जावन पयनारी आयलो या वाटसुरी आयलो एक सोयरो आयलो ताची वळख तुका ना पूण तूं तांकां मानान लेखताय तांच्या गरजान पावताय. आब्रामा बरी धांवलो सरपडलो आनी परतून भितर गेलो आनी कितें साराक ताणें पीठ मळ म्हळें साकराक ताणें पुष्टी पडको मार म्हळें सगळें तयार कर म्हळें आनी ती मास धंय घेवन आयलो वय मू. अतिथी देवो भाव म्हळ्यार अशें भाव भयणी खंडी जावन देवाके मान वता मात्र न्ही हांव कोणूच न्ही कितेंच न्ही कांयच न्ही पूण म्हाका न्ही तो मनीस तुजें बरेंपण पळोवन तुजो सत्कार पळोवन तुजें उदारपण पळोवन तो मनीस बदलून वता. तुमी हांवें पळयला जावं प्रभू विडियो एकल्यान बरें केल्लें तो म्हणटा ना तूं आनी दोगांक कर म्हणटा वय दोग आसले तूं चारांक कर म्हणटा मागीर ती संकळीत जाता संकळीत जावन जावन सगळो देशूच बदलता. ते बदलावन सुरू जायची खंय जावन एकल्यात दुसऱ्यात तशें कशें वाडटा आनी सडटा पळय. सांकळ वडल सांगलें न्ही सांकळ सांकळ म्हणून सांकळ म्हळ्यार अर्थव हर एकल्यानी केल्ल्या बऱ्यापणा वरवीं बऱ्यापणाची सांकळ. वास मुखार. जितलो तूं व्हड तितलो तूं लानविकायेन चल आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. खंय आसाय तूं खंयचें वाचताय. सेराक वास म्हज्या पुता तुजें काम कळतेपणान कर. आनी लोक दान करतल्या मनशा समोर करता त्या प्रास तुजो चड मोग करतलो. जितलो तूं व्हड तितलो तूं लानविकायेन चल. आमी चड येतात आमच्या तूं गांवांत आमच्या संस्कृतींत ते न्ही इल्ले मागीर शिंगा येतात न्ही कॉलार मागीर कॉलार तिलो वयर येता. हांगा देवाचें उतर सांगता जितलो तूं व्हड जाताय तितलो तूं लानविकायेन तितलो तूं घालतो जा. आनी देखून जुवा बाबतीसा म्हळें न्ही ताका पयलेंच पवित्रात्मा भरलो वय की न्ही जेजू पवित्रात्मा मागीर देवन आयलो पूण हांगा देवाचें उतर सांगता कोण जुवा बाबतीस्त पयलेंच पवित्रात्मा भरलो. तो पवित्रात्मा भरलो जुवा बाबतीस्त कितें म्हणटा एका जुवा सुवांजला 3 आनी 30 जॉन 3:30 तो वाडत वाडत पळया न्ही कशें आपणाक तो ल्हान करता. वाडला कोण हांगा जेजूनी व्हड कोण हांगा प्रायेंत जुवांव 6 म्हयन्याक व्हड वय की न्ही जाल्यार तो व्हड जाता जाता ताकाच तो कसो ल्हान करता पळय. ताणें वाडत वाडत वचजे हांव ल्हान ल्हान जायते आनी हांवें ल्हान ल्हान जायन येजे. देखून हांगा सांगता न्ही आमचे वरवीं आतां दुसरे भाव आतां आमचे वरवीं बरें उतार दितना आमी ल्हान ल्हान जायचे तांणी कितें जायचें व्हड व्हड जाता म्हणटा तांणी व्हड व्हड जावन तुमचें तांणी ल्हान ल्हान जायचे आनी हेरांक व्हड जावंक. देखून ह्या जाग्यार तुमकां अवकाश ह्या जाग्यार तुमकां एक अवकाश हर एकल्यानी आतां एकल्याक आनी एकल्याक जावं पुरो हळें म्हाका ताणें मुखार हाडून वयर दवरलो देखून हांवें ल्हान जायचें आनी एकल्याक मुखार हाडचें हांवें आनी कितें ल्हान जावन आनी एकल्याक मुखार हाडचें. ते दाळा मात म्हणयेत आमी व्हड जाताना आमी ल्हान जाता हेरांक व्हड करूंक आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. जितलो तूं सरस्परा मुखार घालतो तितली चड तुका कृपा. कित्याक मरी कृपेन बदली कित्याक मरी कृपेन बदली ती कास तिणें कालते केली देखून तिणें म्हळें न्ही तिच्या स्तुती गायनांत लूक सुवांजला 1:50 आनी 1 लूक चॅप्टर 1 and verse 51 मरी कित्याक म्हणटा तशें आयका. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला आनी आपल्या काळजान व्हडपण चिंतलेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पट आयल्या. हे दिंगस खंयच्या विशयान व्हडपण आसूं नजो भाव जानव्या विशयान जावं दे या तुज्या अनुभवा विशयान जावं दे हे ना खंयच्याय विशयान व्हडपण आसूं नजो. देखून तूं देवाचें उतर सांगता न्ही वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी. कोरिंथीकारां पयलें पत्र 1:31 1 Corinthians chapter 1 verse 31 साम पावले पळय न्ही तो जानवान भरलो पूण जेजूक वळखल्या उपरांत तो कितें म्हणटा आयका. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवन. देखून ते कांतार हांवें केलें गड गड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक वाडटा गीतांनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकंता. गड गड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव ना वाडटा
नव्या नव्या गितांनी सुमधुर गायन सोम्याक हांव वाकंत वडवीक ताची गायता उपकार हांव आटयता वडवीक ताची गायता उपकार हांव आटयता अर्गां भेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता अर्गां भेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता गोड गोड वत्रांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नव्या नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकंता गोड गोड वत्रांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नव्या नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकंता मुखार 21वी वळ कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड न्ही आमकांच आमी सर्वेस्परा मुखार दवरल्या आमी कोण सकाळीं फुलल्या फुलां बरी सांजेर कितें जावन येता बावन येता ह्या एकच पिटी पावस आयल्या वेळार कितें किर लायल्या तना बरी वत येतना बावन सुकून गेल्ल्या तना बरी देखून हांव म्हजें म्हाका म्हणूंक आमी कोण कांयच न्ही कितेंच न्ही ताचे मुखार तो वर्तो तो श्रेश्ठ तो संपूर्ण तो सदांकाल शाश्वीत देखून बोवर्त्या कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड तरी कालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता पूण जाल्यार न्ही तूं खालतो जावन ताका महिमा दितना तो ताजी काले म्हणटा पदवी दाखयना सिंहासना बसून न्ही थोडे राय तुमी पळयल्या जाल्यार न्ही अशे बसतात सगळ्यांनी गुलामा बरी तांची सेवा केल्ली तांकां जायची न्ही आमचो देव तसो न्ही हाजे पयलीं सांगला न्ही तूं स्तुती करतना तुज्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो येवन बसता खंय तें कीर्तन 22:3 गी ऐका कीर्तन 22:3 तरी तू पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतीच्या सिंहासनार तू बसला आमी खालत्यापणा ताची स्तुती करतना देव देवून येता स्तुतीच्या सिंहासनाचेर बसता न्ही ताच्या सर्गीच्या सिंहासनाचेर ते देवाक सकला हाडूंक सुलाभ देवाक सकला हाडूंक सुलाभ कितें स्तुती न्ही खालतो जायची तूं आनी हांव ताच्या पांया तळा मरये बरी बसतना खालतो जावन ताची स्तुती करतना देव सकला देवान येता असा फार जाणां कळीत ना आमी उबे रावन फारी जेवा बरी मागणी केल्या तो सकला देवान येना नाजाल्यार ताका सकला हाडूंक आनी एक वाट त्या सुंका घरा बरी आमी खालतो जावन पातकां वळखल्या वेळार तो सकला देवान येता पळया न्ही आमकां देवाची उतारच वाट दाखयता कशी आमच्या सर्वेस्पराक आमी सकला देवान हाडी येत खालते जावन ताची स्तुती केल्ल्या वेळार ह्या आमी पातकी म्हणून हृदय बडोवन ताजे मुखार येवं की आमी धैर्य घेनातल्या वेळार तो देवान येता पूण देवाचे परतून आमकां 17 दिता 10 वस्परांत वळ 20 आनी 17 आनी 20 आनी 9 पर्यंत गर्वा विशयांत ऐका गर्विश्ट काळजाक शेवटी वायट जातलें कोण गर्वी आसात पळया न्ही पयलो दाखलो आसा आमकां कोणाचो लुसिफर आसा आनी ताजे सांगात आशिल्ल्या दुतांचो तांकां कितें केलें ताचे गर्वा वरी ताका आनी ताच्या दुतांक उगडापण बुका वस्वर 12 आनी वळ 9 ऐका ताका आनी ताच्या दुतांक धरणी शेवटलें कित्याक गर्वा वरवीं तांच्या गर्वा वरवीं ते धरणीक शेवटले ऐका त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटा त्या आनी सगळ्या संसाराकच आडवाटेक कोट्टा त्या दिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो ताका आनी ताच्या दुतांक भूमीक शेवटले आसले खंय ते सर्गा कित्याक ते भुमीर धरणीर येवन पडले आयजाया चॅप्टर 14 वर्स 13-14 ऐका कित्याक तो धरणीक शेवटालो आयजाया 14 वर्स 13-14 ताच्या काळजान तो म्हणटालो कितें म्हणटालो ऐका तूं तुज्या काळजान म्हणटलो हांव वो शब्द हांव आय हांगा अवस्थेरेत्र वेळा गुंडायन तुमकां दाखोवन दिता हांव करता तुका माव चकडांचो माव अधिकार चलोवंक हांव सरकार सोडटलो देवाच्या अनेकेत्रा प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो देवा प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन बांदतलो उत्तरेची शिमेर आसा त्या जमतीच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो हांव कुपा प्रास उंच सोडटलो देवाचें सिंहासन कुपा वयर आसा कुपा प्रास हांव वयर सोडटलो महोन्नत सारको हांव जातलो महोन्नताक समान हांव जातलो पळया न्ही अहंकार गर्वावरवीं तो पडलो आनी संवसारांत ती जायते लोक गर्वावरीं पडल्या तुमच्या कुटुंबांत ती जायत
ती तुमच्या गर्वावर पडल्यात. तुमचो घोव गर्वावरी पडला या तूं बायल गर्वावरी पडलाय. तुझ्या गर्वावरी जावं पुरो तुझ्या भुरग्यांनी तुका सांडला घोवान तुका सांडला. असं किती चिंतून पळया. म्हजें कारभार म्हजी पदवी म्हजो अधिकार हांव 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 जोडटा हांव वाडटा हांव दिता हांव करता हांव हांव हांव. ह्या गर्वा वरवीं कितें जाता शेवटी वायट जातलें म्हणटा. गर्विश्ट काळजाक शेवटी वायट जातलें. शेवटी एकच फावटी जावचें ना. शेवटी वायट जातलें. आनी जो आपायाचो मोग करता तो तांतूं आपलो जीव होगडायतलो. आनी आपाय भाव म्हण गर्व म्हणलो आपाय. गर्व प्रायड. एक्झाम्पल प्रायड. वॉट इज द सेंटर ऑफ प्रायड? आई. केदाळ तुजे थंय गर्व सडटा वाडटा हांव म्हणलें चिंताप येता. तो गर्व आयलो म्हणटा मागीर पुराय येता. लाई येता. लाई म्हळ्यार फोटो. थंय सेंटर ऑफ लाई आई. ड्रिंक येता. हांव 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 म्हज्या पयशांनी पियेता म्हणटा ड्रिंक. थंय सेंटर ऑफ प्रायड आई. मात्र न्ही ताजे उपरांत क्रायम. हाजे सांगता ताजे सांगता मेळून तूं क्रायम आदारताय. खुनी करताय चोरी करताय करता वय मू. ताजें सेंटर कितें? सेंटर ऑफ क्रायम आई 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 वय मू. हें सगळें करून करून तूं पातकांत पडटाय. सिण्ण ताजें सेंटर कितें? आई. आनी ती निमाणे तुका तें आई म्हणलें कितें करता? मरणाची कितें? पथकाची मजुरी मरण हाडटा. देखून आई आई हांव म्हणलें आसा दितलें ना. देखून ताणें वाडत वाडत वचचें. हांवें ल्हान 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 जायचे म्हणल्यार अर्थ वो मुखली वळू. गर्विश्ट काळजाचेर कश्टांचो बार पडटा. कोण गर्वी हंकारी आसा द्वेश करून कितें म्हळ्यार तें पळय क्रोध आनी आसा ते तांकां जडाय जडाय तांकां तांच्या माथ्यार जडाय. हाज्या पयलें सांगलां मोग हाडू वय मू. राग वय मू. उजवाड रात फोट जड सत सांगा शांती अशांती कितलें आपलें. देखून तुका जड म्हूण बघता जाल्यार तातूंत कित्याक जड? तुजो गर्व गी, तुजो राग गी, तुजो द्वेश गी, या तुजो मोसोर गी, तुजें ना बक्षांनी गी, तुजें फारीकपण गी, हें तुका जड करता. सैतान तुजे ते भितर आसलो तुका जडायत. हांवें केदाळे दाखलो दिवचो तुमी आयकला वय मू. बलून तूं बलून तुज्या बलूनांत उदक आसा जाल्यार जड वय मू. त्याच बलूनांत वारें आसा जाल्यार हाळू वाऱ्यार उबो नासताय. त्या भाशेन पवित्रत्म तुजें तें आसा जाल्यार वाऱ्यार उपच्या बलूना बरी पुग्या बरी. देवसा तुजें तें आसा देवसाची पुराय कर्तुबान तुजें तें आसा जाल्यार त्या बलूनांत बरयल्ल्या उदका बरी. मुखार आयका. पत्की पत्काचेर पाताक दळटा. गर्विश्ट मनशाचे पिडेक ओकत ना. कित्याक कोटेपणाच्या जडान ताचे भितर पाळां घेतल्या. जितलो सड गर्व तितलें सड कोटेपण वायट. एका काळार आमी गर्वी आसतना पळय कितलें वायट आमचें तें आसलें. चिंतना रुपार उतरा रुपार बगण्या रुपार करण्या रुपार आनी कितली जडाय आमी भोगल्ली. आज हें वायट आमचें तान पयस वताना आमी खालतें जाताना सगळें हळू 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 शांत समाधान आनी मानिवळ. शाण्या मनशाचें काळीज ओपारी नियाळटा. चीत दिवपी कान शाण्या मनशाची आशा. देखून हांगासर आमी देवाच्या उतराक चीत दितना हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटा. पोरण्या तेस्तामेंतांत देवाचो ताळो तांकां भयंकर भिरांकूळ. पूण आतां नव्या तेस्तामेंतांत जेजू जाला मध्यस्थ तुज्या मदें आनी आमच्या सरस्वरा देवा मदें. देखून आतां आमकां आयलां कितें संपूर्ण तरान रक्षण स्वतंत्र. ऐका आयच्या दुसऱ्या वचपांत हेब्रांयल्या पत्रां वचो 12 वळू 18 वाचून काड. तुमी इस्रायल घरां बरी कुडीच्या विस्व्यांनी पारकोयेत तसल्या वस्तूंक लागीं सरूंक नात. ती सिनाय पर्वता मुखार उबी जाली. उज्याचें आकटें दाट काळोख मोडांची सावळी आनी वादळ तांणी पळयलें. तुत्तुरीचो आवाज आनी तरतरावपी उतरांचे गर्जणे आयकले. ती उतरां तांणी आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून ती प्रार्थी लागली. म्हळ्यार कितलीं संवसाराक लब जाल्लीं चिटकाल्लीं. इजिप्तांत आसलीं गुलामपणांत आसलीं जाल्यार तें तांकां आयकूंक नाका. भिरांकूळ उतार तांकां. पूण आतां आमकां कितें देवान जोड दिलां जेजू ती मुखार आयका. कित्याक एक मनजात लेकून त्या पर्वताक आपडीत जाल्यार तिका फातरावन जिवेशी मारी जाय म्हणलें फर्माण मानून घेवंक तांच्यान जालें ना. भिरांकूळ
देवाचे उतार तांकां स्विकार करून भिरांक देवाचे वाटो स्विकार करूंक तांकां नाका देवाचे उपादेश तांकां करूंक नाका तांचीच खोशी करूंक जाय गर्व पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां जेजून कसली वाट दाखोवन दिल्या मुखार ऐका आनी तें दर्शन इतलें भिरांकूळ आसलें की मोयजेन म्हळें हांव भियान तरतरता मोयजेस भियेला देवा म्हाका देवाची नीत कितें पळोवंक ह्या देवान दिल्ले ते उपादेश पळोवंक ह्या लोकांक हांवें कशें समजत कशें ते स्विकार करता म्हणून तोच तरतरता भियेला पूण तुमी सियोन पर्वताक पण तुका आनी म्हाका आमकां न्ही त्या इजिप्ताच्या गुलामपणांत तुका आनी म्हाका आमकां जेजून सियोन पर्वताक म्हणजे जिवंत देवाच्या शहरात आतां आमचो देखून ताणें सांगलें हो संवसार तुजो म्हजो आमचो गांव न्ही जिवंत देवाच्या त्या शहराक म्हणजे सर्गीच्या राज्याक जेरुसलेमाक लागीं सरल्यात थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाजाक जमल्यात आनी सर्गार नांव दाखल जाल्ली मालगडी भुरगीं जमत एकठांय जाल्यान पळय न्ही भाव भयण वडोलें आमी आयकलें तुज्या जिवंतपणा नितीच्या जिवंतपणा वेळा वडोले आयकलें म्हणून तुमी निमान वतार तुज्या बऱ्यापणाचो फळ तुका प्रतिफळ तुका मेळटलो म्हणून हांगासर थंयसर सर्गीच्या राजांत तुका आनी म्हाका आमकां तें जिवीत राखोन आसा तुज्या खालत्यापणा खातीर तुज्या बऱ्यापणा खातीर तुवें आदारिल्ल्या सर शेगुणा खातीर देखून इस्रायल गारा बरी आमी ह्या संवसाराक इजिप्तांतून भायर आयिल्ल्या उपरांत कितली पुरपरले देवा विरोध गेले बसयल्या गांवाक ती पावोंक ना तर देवाचे उतार तांणी पाळोवंक ना स्विकार करूंक ना पूण तूं आनी हांव आमी स्विकार करता तर तुका आनी म्हाका आमकां बसयलां तें जिवीत ससनाचें जिवीत सर्गीच्या राजांत त्या जिवंतपणांत आनी त्या नव्या चल्ल्याच्या मध्य आसता ती वळवास सर्व मनशांची चट्टी करतल्या देवा वजीर आनी संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशाच्या आत्म्या समकार तुमी उबी जाल्यात नव्या सल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्ताप्रास अधिकर्ताच्या शेणायिल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात आतां कोणें तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक लागीं हाडला पळया न्ही कित्याक ताज्या कालत्यापणा वरवीं ताज्या कुर्साच्या मरणा वरवीं ताच्या रक्ताच्या वारवण्या वरवीं आनी ताकाच ताणें खाली केलो केदळ पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत त्या जेजून ताणें वारयल्ल्या रक्ता वरवीं न्ही आबेलान वारयल्ल्या रक्ता वरवीं आज आमी कितें जाल्या सर्गाक लागीं जाल्या तर भाव भयणीनो जेजून आसलें तेंच कालतेपण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसच्या खातीर देवाच्या उतरांक कालतेमान घाल्या आनी देवाक कितें मानवता तीच सेवा करूंक देवाची सेवा पेल्याची सेवा करूंक ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सर्पोद्वेदार देवा बापा मन ततसलंच जा म्हणून तुम्ही मागात तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मनाने महिमे आमच्या नेचे प्रचबचाला सर्विस पोज मानून स्वर्गीच्या मोगळा बापा तुझ्या उतरा मारी पा तू आमकां कालतीं कर त्यावर मी तुझ्या राजांत वर्तीन जावन जिवंक तू आमकां वाट दाखय हे मागणे आमी करता हांव त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमचे काळज उभारूया सर्वेस्पो राख आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण ससनाच्या देवा
सर्व काळीने सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आम्ही तुका देन वासोंक फावो हो काय दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरील ते सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान पूर्ण सर्गे तुका जय जय सर्वेस्वराचे नामी येता ताका जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मारान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेत घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतलेत गो नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेत घेयात आनी आंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेत मनशां पसोत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बाबा तसो गुट परगत होया Jesus मेरो Jesus जीवन जाला Jesus बापा जेच्या मरण आसा ताचे पुनः जीवनपण समी भक्तीपण उडास करता म्हजी जिवित सोंडई सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून ते आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता जेजूची कुडान रगत सोतेला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यार एकठांय खर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र बेसो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समी सोडवून दामोळ केल्ल्या बावट आमचे बावट गट कर तिरकर त्या सेकवाटांत आमी जियेशें कर त्या उजवाडांत आमी चलाशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनः जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळोत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां आमरे देवाची मे सांगा ती बगेन दमदुतांनी सब काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां वगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मोरणांतले सहताच्या कोडापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काचे आशयांतले मारेकारकाचे पिडेशिड्यांतले सहताच्या काळोखांतले तशेंच सरेच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लान्विकाय तुमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा अनत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतलीं तूं सुटय आनी सर आकांतांतलीं सदांच तूं आमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तूं जे तां राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो एका शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शिळये सुंदरचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये सुंदरचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये सुंदरचे पाप करतले आमकां शांती दी शमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता ती आमचेर झटती आनी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नामा सरूंचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन. कितलो बरो मोसो जेजू इष्ट करो मोसो जेजू कितलो बरो मोसो जेजू इष्ट करो रक्ता म्हाका हरे घडी रक्ता म्हाका कुर्बाताची रक्ता म्हाका हरे घडी रक्ता म्हाका कुर्बाताची तर गायता ताची वळवी जेजूस मोसो सतानिनी म्हूण सांगता जेजूस सोवी वय मानता ओ सोदनी तर गायता ताची वळवी जेजूस मोसो सतानिनी म्हूण सांगता जेजूस सोवी वय मानता ओ सोदनी मोसो जेजू कितलो स्वामी ताना प्रसन्न वो मोलानी मोसो जेजू कितलो स्वामी ताना प्रसन्न वो मोलानी मोवा प्रसन्न गोडने रुची दूधा प्रसन्न देता जीवी मोवा प्रसन्न गोडने रुची दूधा प्रसन्न देता जीवी तर गायता ताची वळवी जेजूस मोसो सतानिनी म्हूण सांगता जेजूस सोवी वय मानता ओ सोदनी तर गायता ताची वळवी जेजूस मोसो सतानिनी म्हूण सांगता जेजूस सोवी वय मानता ओ सोदनी प्रार्थुया बापा काळोखांत तुवें आमकां उजवाडा खाण तुज्या उतरावरी आज आमकां तुमी खालतें केलें देखून सदांच तुजी खरी भुरगीं जावन ह्या कालतेपणान जिवंक आनी कितें तुका मान वता तेंच करून हेरांच्या गरजान पावूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशेंच हांगा येवन क्रिस्ताक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा देवाची